फेणी आनी हुर्राक गोयची वळख, पूण अंदू काचकारांचेर संकट येयला। पिकावळ कमी जाल्ल्यान काचकारांक बरोच फटको बसला। काजीनी करपून हाताक कांयच लागना, काचकार सांगतात। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। गोंयान फेणी काडप, तसो हुर्राक करप आनी काजीचो जो हे आसा तो पारंपारीक असो बिझनस लोकांचो। खुबशा गांवांनी हेचेरूच पयलीं तांचे पोटा पाणयाची वेवस्था जाताली, पूण आतांच्या वर्सांनी जे कॉन्क्रिटीकरण जाला, तशेंच प्रोजेक्ट येता गांवांनी, ताका लागून पॉल्युशन, हे जे प्लांटेशन ह्या वर्सांनी आमी पळयता की खुबशे कमी जायत रावला। ह्या वर्सा बी तेचो इफेक्ट जे काजी करतात तांचेर जाल्लो आसा। आनी जे पयलीं भाटी लायताले ते 5 अश्यो 4-5 अश्यो भाटयो लायताले, तेंचें प्रमाण आतां एकाचेर येयल्लें आसा। आनी गांवान एक 4 जाण जो बिझनस करताले पयलीं, ते आतां 2 जाण दर एकटो उरलेलो आसा। अशी परिस्थिती सगळेच कडेन आसा, कित्याक तर जी जागा आसा ती कमी कमी जायत रावल्या आनी काजींचें प्लांटेशन आतां कमी जाला। आनी काजी आसल्या शिवाय जे भाटी लायता तांकांय बी हुर्राक दर फेणी काडपाक मेळची ना, कित्याक काजी ह्यो जावपाकूच जाय, तेन्नाच तांचो बिझनस चलतलो। पूण आतां अशें जालां की परिस्थिती सामकी बिकट जाल्लेली आसा। जी येणावळ येवपाक जाय ती सगळी लेबरांकूच घालची पडटा आनी तेंच्या हातीन कांयच उरना। कितको सुद्दां जागो आसलो जाल्यार तांकां जे पयलीं फायदो मेळटालो तो मेळना। पात्रांव आनी लेबर हे आतां पात्रांव कशें जाल्ले आसा, कित्याक तेंचे आयकूनच सगळ्यांक पात्रांव आसता तांकां करचें पडटा, कित्याक तर तांकां सगळी वेवस्थेची फॅसिलिटी दिल्या उपरांत ना जाल्यार ते आयकना। हेजेरूय ते बिझनसाचेर इफेक्ट जाल्लो आसा। आनी हे फुडें अशेंच रावलें जाल्यार जी पारंपारीक फेणी हुर्राक जे करतात ताचेर ह्या वेवसायाचेर मोठ्या प्रमाणात इफेक्ट जातलो। आमी हे पारंपारीक हो आमचो धंदो काजूचो हुर्राक काडपाचें जवळ जवळ म्हाज्या बापायच्या पासून चालू आसा तें, म्हणजे 70 वर्सां जाय दिली। आनी पयलीं कशें आहा, काजी खूब आनी ज्यो आमच्यो भाटी लायताल्यो ते जवळ जवळ 3 तरी आमी लायताल्यो हुर्राक काडपाक। पूण तें आतां प्रमाण कमी जाला, फक्त एकाचेर येयलां। तें बीन फुडें तें जातलें काय तो प्रश्न आहा, कित्याक काजीचो कस आहा, ज्यो काजी उत्पन्न काडून काडून तें कमी जालो जमनीचो। जमीन कमी जाल्ल्या, खंय कोण घरां बांदता आनी कितें करता, इंडस्ट्री येयल्ली आसा म्हणून तो एक प्रश्न आहा हितून। दुसरें अवकाळी जो पावस पडटा पळय तितूनय हें पीक कमी जाता। आनी आतां समस्या लेबर समस्या। पयलीं आमी फॅमिली आसली, सगळीं वावुरतालीं 6-7 जाण 8 जाण, पूण आतां तशें ना। आतां खंयचे तरी ओडिसाचे मानाय आनी खंयचे हाडून हांगा तांकां काम करचें पडटा। पूण यंदा तें पीक कमी आसल्या कारणान आतां आमी जे वयर साफ सफाई केली वयर भाटान थोडी, पूण त्या नंतर पिकाचो काय हें पत्तो ना। आनी जो आतां आमचे लेबर 1-2 जाण आमी म्हणटा घरा वयता, कित्याक हांगा आमकां काम नाल्यार। आनी अशा पद्दतीन अंदू जें पीक आसा तें खूब कमी जाल्लें आसा। आनी दुसरें म्हणल्यार जो सिजन आहा पळय ही भिण्णां, आंबो जावं काज अशें कितें तें खूब कमी जालां। आनी काम कर हे जो सिजन जो धंदो करता जाल्यार म्हाका कोताक पडना, कित्याक तेंचो जवळ 700-800 दुसरें आनी कितें बाकीचो खर्च हितून कोताक पडना। फुडें जो धंदो जातलो काय नाचतलो तें आमी सांगूंक शकना। आनी आमचे जे सरावंडींग आमी पिळगांव जवळ जवळ 10-12 जाण आमी सोरो काडटाले हुर्राक। ते फक्त आतां 2 जाण म्हाका दिसता उरले, एक माठीर आनी एक आमी। बाकीचे कोण करिना कित्याक कोताक पडना आनी पीक कमी आसा। जर आमी काजी उत्पन्न जरी येयलें तर 100 रुपया आनी 120 रुपयान किलो काजी कोताक पडना। हुर्राक एक 2000 कॅन वयता तो कोताक पडना। अशें आमचें सद्या धंद्याची ही जाल्ली आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।